मुखेल ओळ सर्वेस्पराची वाट नीट करात असो ओरोण्यांत एक ताळो बोब मारता हो ताळो हांव नियाला कादार मनांतले विचार मनशाच्या ताळ्यांतल्यान भायर सरतात। ताळो देवाचो, ताळो सृश्टीचो, ताळो रोडण्याचो, ताळो ओरोण्यांतलो आदी। जेन्ना हे सगळे ताळे आमी आयकता तातूंतल्यान जायते आमी शिकूंक पावता। दर एक ताळ्यांत असलेलें बळ आनी संदेश आमचें जिवीत फळवंत करता। जेजूच्या कृपेन जिवंक आमकां आमंत्रण करता। पयल्या वाचपान जेजूचो ताळो आमी आयकता। जेजू म्हणटा, हांव उजवाडाची आपणायलोली भुरगीं करूंक, गरिबांक बरी खबर आनी कैद्यांक सुटका परगटूंक, जोडतेचे दीस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला। मोगाच्यानू असलो ओरोण्यांतलो एक ताळो आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां आयकूंक मेळटा। जुआंव बाप्तिस्ताच्या ओरोण्यांत आड्डलोलो ताळो हो सर्वेस्पराची वाट नीट करात असो बोब मारतलो ताळो तो सदांच जेजूक गोंयकी दितालो। ताच्या वाणाची वादी सोडूंक आपल्याक फावो ना सोडवणेचे इतिहासान ताका खूब म्हत्वाचो जागो आसा। ताची शिडकावणी आयकूंक आमचे पातके जिवीत सोडून दिवंक जेजूक वेंग मारूंक तो आमकां स्फूर्ती देवाचें राज तापोवंक जुआंव बाप्तिस्ताचो खरो परगटणार जालो। सोत उलोवंक तो हेरोद पाशायाक देखून भिवूंक ना। दर एक क्रिस्ती भावार्थ्याक पवित्र स्नाना दिसा जेजूचे आमी गोवाय जावंक आमकां आमंत्रण आसा। हें आपोवणें स्विकारूंक तूं आनी हांव तयार आसां काय? म्हजो थाराव जुआंव बाप्तिस्ता भाशेन वायटाचेर निशेध मारूंक म्हाका बळ फावो कर म्हूण मागतली।